आत्मन वाल्या मेतेली शांति जीसु फोल कार्या मेतेली शांति शांति जीसु फोल कार्या मेतेली शांति बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्रात्म्या सवे आम्ही आपणायलेलो एक वोट सदांस तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो. जेजू ते माझ्या मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो हंगासला तुम्ही हर एकल्याने ऐकल्याने पोदू हांव साहेबा पोल तोडी वेता दामोल्या लग्नाक वेता म्हाका साहेबा वाट दाखय म्हाका साहेबा वाट कळना. हांव साहेबा पोल तोडी वेता दामोल्या लग्नाक वेता म्हाका साहेबा वाट दाखय म्हाका साहेबा वाट कळना. वाट कळनातल्यांक आमी वाट वाट कळनातल्यांक आमी वाट दाखयता. सांगता वयमो आज भाव आमचो ताका मोगान आच्छा म्हणटात खंय भाव राजेश लॉरेन्स उप्पी नंगडितां न्हू सुमार 6 दिसांनी बसार घेवन आयला. 2 दिसां पयलेच म्हाका ताणें वाट इचारल्या फादर ते पावची वाट सांगतात गे म्हणून तशें फोणार हांवें सांगलें ना. आमी कोडी वळसो मुलकी वसून तशी रावंड काडून भोंवडो काडून येनाका ते सिदा येया म्हणलें हांवें जाल्यार ताका कळूंक ना. मागीर आतां आमी ह्या जाग्याची वाट सलीस केल्या आनी तुमकां गुगलाचे मॅप धाडल्या तुमकां आपचे तांगा येवन पावंक वाट सलीस केल्या. ह्या भावां भयणीक हांवें हांगा येवंक कितें दाखयली कितें दाखयली तुमी वाट दाखयतात वय मू तुमच्या भुरग्यांक वाट दाखयतात वय मो कोणी वाट दाखयता जाल्यार सोम्या सशी हांची वाट दाखया. आसतां तुका वाट दाखोवंक आसा तर भावानो आनी भयणीनो जण एकल्याक लानाक ह्या वडांक शिकल्ल्यांक ह्या शिकनातल्यांक गरजेंत असल्यांक ह्या नातल्यांक सोम्या सशी हांची वाट दाखया. संवसारांत वाट दाखोवंक वसनाका खंय बरें बरें दुकरां मास मेळटा म्हणून खंय गेल्यार बरी बरी जिवी जिवी माश्टली मेळटा म्हणून खंय गेल्यार काडुल्लो तक्षण मेळटा म्हणून ती वाट दाखोवंक वसनाका. सोम्याची वाट तयार करा सोम्याक मेळोंक तयार करा हर एकल्या सोम्यास अशी येवंक वाट दाखया. आनी त्या धाड कितें जाता म्हणलें आयच्या वाचपानी आमकां कळटलें दाखयतल्या कितें मेळटा आनी कोणें ती वाट विसारन सोम्यास अशी येवन पावल्या तांकां कितें मेळटा म्हणलें आज आमकां कळटलें. तेन्ना आमी पावल्या सोम्याच्या पांयांतळा जायत्यांक आमकां हाडूंक आसा जिवच्या पांयांतळा आमकां सोम्या सशी येवची वाट दाखयल्या आमी हेरांक दाखोवंक कशी वरया जर तर येतल्यांक येदोळ आमी आडयला सोम्यालाच्या बक्षणें मागया. आनी जायते म्हणजे अवकाश आसल्या रे सोम्या सशी धाडूंक आमी सुकल्या एकामेकालाच्या बक्षणें मागया आनी म्हणया हांव पातखी सरपद्रा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव उसारूं सांगता कोणाक चिंतून कोणाक उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध ह्या पसून सदांच अंकवाद मोरये सगळ्या देव दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पदकां बुकसून आमकां सस्नच्या जिवितांत पावोवन Thank you.
स्वर्गीच्या बो मोगळा बापा, तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता संसारात तुवें धाडलोय आमकां तुज्या भुरग्यांक तुजी सशी उंची वाट दाखोवंक, आनी कोण ताका सत मानता आनी कोण ताजो पाटलाव करता ती तुजे सशी पावतात म्हणलो भरोसो तुवें आमकां दिलाय, तरी ताजो पाटलाव करूंक आनी जे कितें ताजे उतार सांगता तेंस आमी स्विकार करूंक तूं आमकां कृपा दी, आनी त्या वरवीं एक दीस तुजे सवें सर्गीच्या राजान सस्नच्या जिवितान तुज्या महिमेन तूं आमकां भागीदार कर, हे मागणे आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन. इसाईया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वसप अवस्वर 40 वोळ 1-5 9-11. बुजवण दिया मुझे परजेक बुजवण दिया म्हणटा तुमचो देव, जेरुसलेमाच्या काळजा कडे उलया आनी तिका परगट करा, तिचे साखरेचे दीस सोंपले, तिच्या अपराधाचे फारीकपण दिवन जाले, सगळे तिच्या पदकांक सर्वेश्वराच्या हातांतली तोडी क्यास तिने बुकली, एक ताळो बोब मारता अरण्यान सर्वेश्वराक एक वाट तयार करा, पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा, हर एक फलके बरोवन येवं दी, हर एक पर्वत आनी दोंगर समतळ जावं दी, उन सकल सुवात सपट जावं दी, पण पणकुल्या असलेलो जागो मैदान जावं दी, तेन्ना सर्वेस्वराची महिमा परगट जाताली आनी अख्ख्या मनशा कुळादी दिसतली, कित्याक सर्वेस्वराचें तोंड उलयलां. सियोनाक बरी खबर हाडटेल्या दुता उंच पर्वताचेर सोडून वस, जेरुसलेमाक बरी खबर हाडटेल्या दुता व्हडल्या ताळ्यान बोब मार, विरांती विणे बोब मार आनी जुदाच्या शहरान सांग, हांगा आसा तुजो देव, पळय सर्वेस्वर आपले पदवेन येता, आपल्या बळिश्ट बावळ्यान तो अधिकार चलयता, ताचे इनाम ताचे सवय आसा, ताचे जैताचे फळ ताचे फुडल्यान वेता, एका गवळ्या भाशेन तो आपल्या हिणांक सरयता, आपल्या हातांनी तो शेळ्यांक एकठांय करता, आपल्या हृदया लागीं दरोवन तांकां तो व्हरता आनी दूद दितल्या बकरियांक जागृतेन चलोवन व्हरता. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार उतर तुजे सोमिया दिवो मोजा मेटा उतर तुजे दनिया उसवाट मोजा वाटे उतर तुजे सोमिया सत्मंता उतर तुझे हम आई
पेद्रुचे दुसरे पुस्तक अध्याय 3 वळ 8-14 म्हणसर मोगाच्यानो हे एक तुम्ही केदीच विसरचे न्ही. सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1,000 वर्सां बरी आनी 1,000 वर्सां म्हळ्यार 1 दिसा बरी. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यारय सोमी आपली बसवणी पाळोवंक गळाय करिना, पूण तुमचे लागी तो दीख सोसनिकाय घेता. तुमचे मदें कोणूच नास जायनाय बगर सोमेस्तांनी आपणा ते परत जाय म्हूण ताची अपेक्षा. सोम्यासो दीस सोरा बरी येतालो, तवळ आकाश मंडाळ कठीण आवाजान कोसलोन पडटली, मूळ तत्वां उज्यान कोडून वेतली, पृथ्वी आनी तिचे वयर आसलेल्यो स वस्तू लासून भस्म जाताल्यो. सगळी सृश्टी हे परी नाश जावन वचूंक आसा जाल्ल्यान कितली भगेवंत आनी भक्तिवंत जिणी तुमी जिवंक फावो. सोम्याच्या दिसाक राखून रवा आनी ताच्या येण्याक वेगळी वेगळी तयार जाया. त्या दिसा आकाश मंडाळ उज्यान जळोन कोसळटली आनी मूळ तत्वां दगान कोडून वेतली. तरी पूण ताचे बसवणेक सरी जावन पवित्रपण वस्ती करता त्या नव्या आकाशाक आनी नवे पृथ्वेक आमी मुखार पळोवन आसा. देखून मोगाच्या न्हू ह्या गाडितांक तुमी राखून आसतना समाधानी अंतस्करणाचे जावन देवाक मेळचे खातीर निर्मळ आनी निष्कळंक जिणी जिवंक हर प्रयत्न करा. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस पोर तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्कस शुभवर्तमान अवस्वरी 1:1-11 मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 1:1-11 जेजू ख्रिस्ताची देवाच्या पुताची स्वार्था. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत बरोवन आसल्या प्रकार अरंभ झाली. पळय म्हज्या दुताक तुज्या पुडल्यान हांव धाडटलो, तो तुजी वाट तयार करतलो. अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. ह्या प्रवादाक सरी जावन जुवांव तुमचे पातकी जिणी बदला आनी स्नान घेया, देव तुमचे पातकां बक्षितलो. अशें अरण्यांत परगडटलो आनी स्नान दितलो. अख्ख्या जुदे ह्या प्रांताच्या सान्नी मुल्यांत हांव आनी जेरुजलेमांत हांव लोक ताचे सशीं वेतलो आनी आपलीं पातकां उसारन यॉर्दान न्हंयत ताच्या हातांतलें स्नान घेतलो. जुवांव कर्या लवेची वस्तुरान आसतलो आनी पेंगटाक सांब्याच्यो फाटो बांदतलो. देंफे आनी रान मोव ताचें खाण. अशें ताणें प्रसंग केलो. म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्रास बलिश्ट एकलो येता, भगोवन ताच्या वानांचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्ही. हांव तुमकां स्नान दिता उदकान, तो तुमकां स्नान दितलो पवित्रात्म्यान. अशें आसता जेजू गलिलियाच्या नाजरेत तावन आयलो आनी यॉर्दान न्हंयत जुवांव लागचें ताणें स्नान घेतलें. उदकांतलो तो वयर सरतासतना मळा भुकतें जालें आनी पवित्रत्मो एका पारव्या बरी आपणाचे देवन येतलो तो ताणें देखलो. सांगात आस, तूं म्हजो पोत, म्हाका चड मोग आसो.
तूं म्हाका मानवालाय, तूं म्हजो पूत म्हाका चड मोग आसो, तूं म्हाका मानवालाय. हो एक ताळोय मळबातावन ताणें आयकलो. देवाचे उतर हे वाखणी तुका ख्रिस्ता, हांव ससत वाट आनी जिवीत म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक वाट जावन येयल्या जेजूच्या नांवान सांगाता मेळिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीन. कालच म्हाका एक ल्हानशी एक पिक्चर मेसेज आयल्या म्हज्या मोबायलाक, तातूंत हांव पिक्चरांत जेजूय आसा आनी पवित्र पुस्तकान गेल्लो सेवकय आसा आनी त्या सेवका मुखार आनी एकलो आसा तेगांचे पिंतूर. जेजू ह्या सेवकाक वटता आनी म्हणटा, तुका हांवें धाडलोलो अत्मे बचाव करूंक न्ही ताचे कडेन तर्क करूंक, तुका हांवें धाडलोलो अत्मे बचाव करूंक न्ही ताचे कडेन तर्क करूं. अच्छा तिनी वाचपानी म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीन हे सत आज हांव रुजुकान दाखयता. तुका या म्हाका देव विसता तर कित्याक विसता, हेरांक तुजे सशी हाडूंक न्ही, हेरांक तुजी करूंक न्ही, ह्या तुजो संस्थो तुजो धर्म तुजी जात तुजी कुळी तुजो पंगड करूंक न्ही. तुका ह्या म्हाका आमकां विंचलां जाल्यार सकडां की आमी जेजू सरशीं हाडूंक. देखून सांग मिसाच्या सुरवेर म्हळें वाट दाखय हर एकल्याक जेजू सरशीं वसूंक, वाट दाखय मेळिल्ल्या हर एकल्याक जेजूक मेळूंक. इजायसाच्या बुकांत आवस वर्साळीस वळी एक तावन पांच कितें आयकले आमी, आयसा चॅप्टर 40 verses 1-5. बुजवन दिया, बुजवन दिया, कोणी तुमचे मुखार येतात ह्या फुडां आसता कोणी तुमकां मेळटात, तांची खंत बेसराय उसारतात, तांचे कश्ट सांगतात, तांची न्ही दुखां रुदान तुमकां तुमच्या मुखार करतात, तर म्हजे परचेक बुजवन दिया, बुजवन दिया म्हणटा तुमचो देव. म्हज्या परजेक बुजोवन दिया, ह्यो जायतो लोक म्हाका कावन्सिलिंगांत येवन मेळूंक सोदता. हांवें सांगचें ना, पयलें जेजू सरशी येया, मागीर तुमकां कोणा सरशी वसाचें म्हणलें तुमकां कळटा, कोणा सरशेची गरज ना म्हणलें कळटा. म्हज्या परजेक बुजोवन दिया म्हणटा तुमचो देव, म्हणटा तुमचो देव. आनी जेरुजलेमाच्या काळजा कडे उलया आनी तिका परगट करा, तिचे साखरेचे दीस सोंपले. तिच्या केन्नाय तुवें हांवें सांगलां गी, कालच ह्या भयणीक आज परत जिवच्या पांतळ्यांक सुखा नाका म्हळ्यार हांवें त्या भयण विना, काल ते न्हिदोन आसले, आज ते म्हय त्या बेड्डार बसोन आसा थंय विनाक हांवें निमाणें मागणें जाल्ल्या प्रमाणे सांगलें, तुका जेजून आपडलां, तुका जेजून बरें केलां, जेजून तुका गूण केलां, तूं जेजू घट्ट तर भिये नाका. पूण आज बरें जालां म्हणून तुका जेजू आपडला म्हणून फाल्यां नासतना राव नाका, आनी तूं जेजू घट्ट धर नस राव. तुजी वखदां तुका बरी करना, दोतोर तुका बरी करना, तें केल्यार कोणाक पळय देव भिरांत आसा, कोणाक देवाची खरी वळख आसा, त्या दोतोरा मुखांतर मात्र देव वावुरता. न्ही वडोलो बाबा विक्रमान सांगलें न्ही गी, लुटतेल्या पिडा नातल्यार पिडा आसा म्हणून कत्रतेल्या या गस नातल्यार कित्याक ती वखदां बरोवन दिवन त्या वखदाच्या आंगडी जावन कमिशन मेळटा म्हणल्यार भरवशान दितेल्यांक न्ही. हांगा आयिल्ल्या वेळार देव तुका सांगता कोण, देवाच्या नांवान कोण जेजूक वळखाल्लो
दैत्यना नर्सिंग शिकताना दाक्तेर की शिकताना तेंच मतीन कितें जावं कुशी व्हरताय पुता दाक्तेर कितें जावं कुशी व्हरताय पुता नर्स कित्याक पुता लोकांची सेवा करूं मागे लोकांची सेवा करतात गे लोकांक खंय तासतात गे म्हणल्यार तुमी जाणात पूण जेजूच्या हातांत आसले हांव कितलें जेजूच्या नांवान हेरांक बरें करता तितलें देव म्हाका आनीकय म्हज्या मुखांतर म्हज्या हातांक घटाय दिता मात्र न्ही बळ दिता मात्र न्ही म्हाकाय भलायकी दिता मात्र न्ही जैत्यांक जैत्यांक जिवीत म्हजे मारिपांत दिता म्हणलें आमकां समजत आसात देवभिरांती जे जैत्य आसा सेवा करतले आसात आमच्या टिमांत तेचो आसलो भाऊ डॉक्टर संतोष ताजे सशी कोणी गेल्यार हांव तुका जेजूच्या नांवान वखद दिता तुका गूण करचे जेजून म्हूण धैर्यान सांगतलो आज आमचे मदें डॉक्टर रॉबर्ट बसोन आसा कुंदापुर गव्हर्मेंट हॉस्पिटल सीएम होतो पूण आज धांवन आयला रजाक आसा म्हणून जेच्या पांयांत आला ताच्या हाता मुखांतर ताच्या त्या जबाबदार मुखांत आनी कितें जायत त्यांक बरें जावन दिवन आनी फाटल्या दिसांनी ताणें म्हाका ताचे विरोध निती खातीर सदां खातीर सगळ्यांच्या उद्धार करते खातीर बरेपणा खातीर तो घट रावलो तेन्ना सकट ताका उपराटले जाल्यार तो जेजू थंय देवतो ताच्या सरस्परा देवा थंय घट्ट रावलो बावडटा आत्यान म्हणालो देवान सगळें सांबाळून व्हेला फादर म्हणालो जेजूक सत मानतल्यांक जेजू सांबाळटा जेजू सांबाळटा जेजू सांबाळटा मकाणी तुका तुकाणी म्हाका जेजू सांबाळटा जेजू सांबाळटा जेजू सांबाळटा मकाणी तुका तुकाणी म्हाका जेजू सांबाळटा जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सडवंदार कोण जेजूची वाट तयार करता तो जण एकल्या खंयच्या कश्टांत आकांतांत आनी खंयच्या ती पिड्याशेडे आसून तो ताका बुजोवन दिवंक शकता आनी दिता देखून हांगा मेळचे तुमकां बुजोवन जेजूच्या नांवान हांगा आमी तुमकां दिवचे धैर्य जेजूच्या नांवान हांगा तुमचो भरवसो आमी घट करचो जेजूच्या नांवान हांगा आयला कोणाक भियान भियान आयला कोणाक तेंचे भिरांतकान घेवन फाटी वचूंक आमी दिवचे ना धैर्यान तुमी फाटी वेतल्यात भरवशान तुमी फाटी वेतल्यात दुकान गळून आयली संतोशाच्या उमाळ्यांनी तुमी फाटी वेतल्यात देखून सकाळ सकाळी आमचो भाव आच्छा तुका हांव आच्छात म्हणटा तुका कुटुंबाची आच्छा म्हणटात न्ही गेलो रेस ही पर आमची कुटुंबाची कुटुंबाची म्हणून तो सगळ्यांची वळख करून दिताना म्हाका सकाळी सकाळी हा येदोळ पर्यंत तुज्या कुटुंबाची आतां वेगी भितर आयल्या उपरांत ती आमच्या कुटुंबाची म्हळ्यार गेटी कडेन येता पर्यंत ती पुराय तुमच्या कुटुंबाची हांगा भितर आयल्या उपरांत ती आमच्या कुटुंबाची एक कोटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गीतां गाता एकाच काळजान तुजो मो करता एक वोटांची ह्या कांतारांचो खरो अर्थ ताजो अनुभव तुमकां ह्या जाग्यार जाता हांगा सगळीं एका मोन्याचीं जाता हांव एका काळजाचीं जाता हांव एकवटांत येता हांव एकवट जेजू थंय एकवट जेजू थंय तेंस सांगूंक इसा एक विसरलो आनी कितें मुखार सांगूंक इसला आयका तिच्या अपराधाचे फारीकपण दिवन जालें तुवें केले अपराध पुसून काडले तुज्या अपराधाचें फारीकपण ताणें दिलां मागीर तुमकां आयच्या आवाजांत ती शुभ वर्तमानांत ते आयकूंक मेळटले तुज्या खातीर तो उदकान बुडला तुवें आतां बुडची गरज ना आनी कोणी बुडयता जाल्यार ताका सांगा
तू जे मेळ्ळें आपणाचेर घेवन तो उदकान बुडला जोरदान न्हय तुज्या म्हज्या पातकाचें मेळ्ळें सगळें कान घेवन हे जण आसूनी थोडे जेजूसाची एकवटलेल्यांक जेजूदान विंगड करतात आनी थोडी सत जणां जाल्लीं विंगड जाल्यात तुझ्या अपराधाचे दीस तिच्या अपराधाचे फारीक फोन दिवन झाले देखून आयडा बायन तिच्या एका शिकवणे सांगले जेजूच्या एकवटांत आसल्यानी संतोषान सांगायचे जेजू म्हजे कितें पाताक दोन काढला जेजू क्रिस्तोमी देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काढून आमकां सोडयले हांव म्हज्या जेजूच्या एकवटांत आसा तर ताणी केल्लो त्याग सक्रिपसा विसरा तांगी म्हज्या एका कंदरान म्हाका आयकूंक मेळटलें आतां नव्यान फाल्यां हांवें पुरो हांव रेकॉर्डिंगाक वेता त्या कंदरान तुमकां आयकूंक मेळटलें जेजू मोग तुजो विसरोंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरोंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरोंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना तुझ्या पवित्र रक्तान म्हाका नाणयलाय तुझ्या एका सूत्रान म्हाका गूण केलाय तुझ्या पवित्र रक्तान म्हाका नाणयलाय तुझ्या एका सूत्रान म्हाका गूण केलाय जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरोंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरोंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना जिज्ज मोग आपणें आयल्या उपरांत तुवें आदार लेली केल्ली कितली पातकां आसा तेणी दिवन काडल्यांत इजसाच्या बुकांत आवस्वर एक आनी ओळ 18 सांगता रक्त वर्णाची तुजी पातकां जाल्यार आयका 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 येया उलोवन पळय येया येया जेजू सशी येया जेजू सशी आयल्या उपरांत तुमकां कळटलें कितें तें उलोवन पळोवया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर म्हणटा सर्वेस्पर तुमची पातका तुमची पातका तांबडी असल्यार तांबडी तांबडी असल्यार ती हिमा बरी धवी जाताली हिमा बरी धवी जाताली करता कोण करता कोण जेजू आनी ती रक्त वर्णाची रक्त वर्णाची असल्यारी ती कापसा बरी धवी जाता बरी धवी जातली ही पळया न्ही हिमा बरी धवी कापसा बरी धवी देखून सिसा कितें म्हणटा तांचे अपराध पुसून काडल्यात म्हणून सांगा तांचे अपराध पुसून काडतलो एकलो आसा म्हण सांगा सगळे तिच्या पातकाक सर्वेस्पराच्या हातांतली दोडी केस्त तिने भोगली वय पातकां खातीर तुमी केस्त भोगली आतां केस्त भोगली हांवें कालच्या शिकवणें तें सांगलां आमचे कश्ट आयले कित्या वरवीं आमच्या अपराधा वरवीं आमच्या पातकां वरवीं आमच्या कोठापणा वरवीं आनी हें दाखलोय दिलो जेजूक वळख काडल्या उपरांत जेजूक चिटकाल्या उपरांत जेजूक वेंगलेल्या उपरांत जेजूक एक कोण आसलेल्या उपरांत बाबा एन्ड्रू ताणें सांगलां पोर गोंया रिती तेतान परत्यान ताणें सांगलें 2007 इसवी उपरांत आतां 2017 इसवी फाटल्या 10 वर्सांनी ना म्हाका ना बायलेक ना भुरग्याक ना आमकां कोणाक शेळया तापया कोंकली हे कसली मारेकार पिडा आसलें रीण फारीक जालां घर नातलें घर जालां रावंक आसलें बरें काम ताकाय रिजायन कर सोम्याच्या सेवेन तो भरती जाला आमच्या अपराधा वरवीं आमी शिक्षा भोगली आमच्या अपराधा वरवीं आमी ख्यास्त भोगली हांवें सांगलां जेजू विने ख्यास्त जेजू सवें पेस्त हांव जेजू सवें आसा आनी जेजू म्हजे सवें आसा जाल्यार म्हाका पेस्त सदांय पेस्त पूण जेजू सवें हांव ना जाल्यार म्हाका हर एक घडी हर एक दीस ख्यास्त देखून हांवें तुमकां सांगलें वाट दाखय जेजू सशें वसोंक वाट दाखय जेजूक मेळोंक वाट दाखय जेजूक पळोवंक देखून म्हजे कांतार तुमी आयकलां न्ही सगळ्या संवसारांत रावता सगळीं म्हणटात एक वाटतो सोमिया एक वाटतो धनिया एक वाटतो सोमिया एक वाटतो धनिया
म्हज्या जिवेताची एकस्त वाट, म्हज्या जैताची एकस्त वाट, म्हज्या जिवेताची एकस्त वाट, म्हज्या जैताची एकस्त वाट, एकस्त वाट तो सोम्या एकस्त वाट. फाटल्या 23 वर्सां जावन हे अनुभव कोणासून देखून दैरावन हांव सांगता मात्र आनी तुमकां ते दाखोवन दिवंक शकता. कितें हांवें जोडलां, कितें म्हाका मेळ्ळां, कितें हांवें आपणायलां तें तुमकांय मेळाचें, तुमी जोडीचे तुमी आपणायचे म्हणून निस्वार्थ. ह्या कामांत 1% स्वार्थ ना म्हजो, ह्या कामांत 1% स्वार्थ ना. देखून जेजूचे आशिर्वाद सगळ्यांक मेळाचे, सगळ्यांनी जेजूक वळखाचे, सगळ्यांनी जेजूक प्रगट करीसी, तुमच्या आपराध पुसून काडचो. क्लस भाव भयणी जेजू, न्हय तुमचे दाना, न्हय तुमच्यो बलयो, न्हय तुमच्या अर्पणां, जेजूक आमी स्विकार केल्ल्या वेळार सगळें पुसून वेता. रक्ता बरी आसली न्ही, हिमा बरी धवी जातात. तांबडी तांबडी आसली न्ही, कापसा बरी धवी जातात. आनी कितें कसली बुजोवन दिवं सांगता? एक थाळो बोब मारता, एक थाळो बोब मारता. अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा, अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. लोकांचे जिवीत अरण्य जालां, अरण्य रान जालां. रान म्हळ्यार समजता तुमकां, रानांत वाट आसा गी, रानांत, रानाक आनी गार्डनाक एक फरक आसा गी. रान कितें, गार्डन कितें म्हळ्यार समजता की तुमकां? लोकांचें जिवीत रान जालां, रान गुजिरी जालां, गुजिरी कसल्याचो डब्बो जाला त्या लोकांचें जिवीत. कशें भायर हाडचें? देखून आज भावां भयणी न्हू, तुमचें तें कसरो जाल्लें, ह्या गुजरी जाल्लें, ह्या रान जाल्लें जिवीत हळू करूंक, ह्या नितळ करूंक, ह्या आनी कितें करूंक म्हणलें तुमकां आयकूंक मेळटलें. त्या खातीर आमी वावर करनासा. देवाचें उतार आयकून कळनासतना, शुक्रार सोनवार आनी कळनासतना देवाचें उतार ताणें येवन आशे येवन बुके येवन येवन चांक तुमकां कळना तुमचें जिवीत कितलें हळू जालां, कितलें सलीस जालां, कितलें सोंपें जालां, कितलें नितळ जावन बऱ्या वृंदावना बरी त्या त्या जाग्यार तें तें येवन कशें रावलां म्हणलें तुमकां आतां समजता. आराणें म्हळ्यार कितें समजायचें तुका आनी म्हाका? आमकां हांव हांगा देवाचें उतार दिताना तुमी उठोवन गेल्यार तुमचें जिवीत आराणें. देवाचें उतार दिता आयकोवचें जावन आसा, आयकोन हा आमच्या जिवितांत शिस्त हाडचें जावन आसा. ताच्या उतरां पाळो दिवस सांते केदार जाय उठोवन वेतात. हांगा कोणाय उठोवन वसूंक हांव दिना आनी गेल्यार तुका बसयता. लोकांचें जिवीत आराणें जालां. अरण्यांत तुवें मन्ना खावयलें, कडपातावन तुवें उदक वाळयलें. हांगा कडपां फुटयता आमी, उदक भायर अशें करता, भिये नाकात. खावंक ना, जेवंक ना, हा तुज्या कुडीक मती काळजा खात्म्या घटाय तुजे ना म्हणटाय. हांगासर तुमकां आराण्य आसलें साफ सफाई करन, वृंदावन कर दिवन तुमकां सदांचें आत्मीक खाण तुमकां दिशें करता. देखून तुकाच विचार, तुजें जिवीत आराण्यांत आसा गी, ह्या सारकें जालां, सारक्यो वाटो करन. समा म्हणटात न्ही लँडस्केपींग म्हणटात, ह्या दिसांनी एक जागो आसा काण गेल्या उपरांत भितर येवंक खंय, भायर वसोंक खंय, वसोंक खंय, चलोंक खंय, या तोट खंय, माडयो खंय, माड खंय, आनी गार्डन खंय, आनी गोरवांक गोठो खंय, आनी कुंगडांक गुड खंय, आनी कोणाक आयिल्ल्यांक रावंक खंय म्हणलें आमकां शिस्त कळटा. त्या भाशेन देवाच्या उतरां वरवीं आयजाक सांगता देव, बोब मार. अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, अरण्यांत सर्वेस्परा एक वाट तयार करा, आनी सर्वेस्पराक वाट तयार करा. तुजें सगळें जिवीत, तुज्या कुटुंबाचें जिवीत आल्लोला काल्लोला जालां,
वयर पंदरा जाला कितें करचें खबर ना नेगी तुज्या घरांत तुज्या जिवितांत तुज्या कश्टांत तुज्या अनवारांत तुज्या पिडेंत तुज्या कंती बेजारांत तुज्या त्या एकसरपणांत सर्वस्पराक येवंक वाट तयार कर. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. पाड पडला सगळे पण गेल पडला सुख कितें म्हणा सुखी भूमी सुखाड म्हाका कन्नडान तें येयलें एक ल्हानशें पिक्चर मॅसेज देवर इल्लद जिवन बरडू भूमी देवरिद्द जिवन वृंदावन एक मॅसेज म्हाका तांचो पिक्चर आसा देवर इल्लद जिवन बरडू भूमी म्हणटात की देवर इरव जिवन बरें गार्डन दाखयलां वृंदावन देखून तुज्या जिवितांत तुज्या कुटुंबा जिवितांत तुज्या वैयक्तीक जिवितांत जर तर कितें जालां पाड पडल्या तर पाड पडलेल्या प्रदेशांत त्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. तुज्या मनांत पाड पडला पिसांतूर जालाय सोम्याक येवंक वाट तयार कर तुज्या मनांत तुज्या काळजांत दडदडे भिरांत कावजेनी आकांत आनी कितें पुक पुक जाता केदाळे चिमणी पाल वता म्हणून भिरांत दिसता तुज्या काळजांत सोम्याक येवंक वाट तयार कर. तुज्या कुडीक तकले जावन पांय तळपर्यंत हांगा सडील थंय सडील हांगा सुकल्या थंय सुकल्या हांगा चिकळ थंय केळ आनी म्हजे मुकडा आनी काले बेंगड्या चिकळ सगळी सुकल्या तुज्या कुडींत येवंक देवाक वाट तयार कर. आनी अरे एक फालके बरोवन येवं पालके बरोवन येवं दे. आतां पालके म्हळ्यार तुमच्या घरां आसले पालके पोंड भरूंक वचनाकात गोवर्मेंट रोडार आसले पोंड भरी नाका तुमी खालें पालकी भरची हांव वयर तो सकला म्हणलें पालके भर म्हजें दोलकें भरल्या प्रोताचें भरनांतलें वण्णी म्हणलें पालके भर हांवें पटपण जेवल्यार वण्णी ताका मेळनांतल्यार वण्णी म्हणलें तळ्ळें पालके भर समासम पालकी भरचें लेवल करचें या समतट करचें म्हळ्यार अर्थ कितें ना कोणी उंसू ना कोणी नीच ना कोणी ओडलो ना कोणी धाकटो ना कोणी पदवेदार आनी कोणी कुला आमी सकळ सोम्याच्या हिणांतल्यो शेळयो. समतट म्हळ्यार तें देखून हांगा येयल्ल्यांक हांव कोण सुंच्यो ना नीची ना सगळ्यांकी पयले आयले मुखार बसतात मागीर आयले फाटी बसतात आनी मोदे कदेल खाली आसल्या मागीर कोणी आयली येवन रिकोन बसतात सगळी पालकी हरी एक फळके बरोवन येवन दी बरोवन येवन दी हरी एक पर्वत आनी दोंगर समतळ जावन दी पर्वत पदवी म्हणली दोंगर हंकार हांव म्हजे ग्रेस कायसो दोंगर पदवी म्हणलो दोंगर हांव शिकला म्हणलो दोंगर हांव जाणा म्हणलो दोंगर हांव व्हडलो मोठो दाटो ताटो म्हणलो दोंगर तूं बालचाट म्हणलो दोंगर तूं बोमील आनी हांव कोण व्हडलो ताटो म्हणले पर्वत दोंगर समतळ जावन दी म्हणल्यार सर्त देवा आमकां कोणी उंची न्ही नीची न्ही आमी सकळ समासम उंच सकल सुवात सपाट जावन दी उंच म्हणली सकळ काले सुवात आनी सपाट जावन दी सकल म्हणली सगळी सुवात सपाट जावन दी म्हळ्यार लेवल जावन दी तुमी बरें करून गुडे आसले लेवल करतात आमच्या भितर आसले गुडे आमी लेवल करूंक आमकां वेळ ना घरा लागीं कंदाक आसले ते आमी भरती करता लोड लोड मातयान घाल पण आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबा जिवितांत कितली कंदकां आसात कितले दोंगर आसात कितले पालके आसात ती आमकां दिसनात देवाचे उतर आयकत आसतना एक दिसता ती समतट्ट करा आनी फोणकुळा आसलेलो जागो मैदान जावन दी म्हळ्यार सत कितें कोणाकी पडोंक कोणाकी फोणकुळूंक वसा नाकात अडल बाबा विक्रमांनी बरें सांगलें कोणाकच खंयच्याच रितीन अन्याय करूंक वसा नाकात
कोणाक पोंड कोण वसनाकात असले पोंडकुले समतट्ट जाऊ दे मैदान जाऊ दे म्हणत मैदाना सकट सांगता खेळतात की ना क्रिकेटाच्या मैदानावर फुटबॉलाच्या मैदानावर खंयच्याही मैदानावर सकड त्याच लेवल मैदानावर समान संपन्न खेळतात की ना देवा मुखारी ते सगळ्यांचं मैदान तयार जाऊन दे जेजूनी जे जेजून तुझे समोर रावाचे जाल्यार तुझे मन जेजू सारखे मन जायचे फिलिपियन चॅप्टर 2:5 फिलिप घरा बरल्या चिठ्ठी 2:5 मन तुझे जेजूचे मन जाऊ दे त्या सगळ्यांचे बरेपण असे ऐका तुमचे मन ख्रिस्त जेजूचे मन जाऊ आमचे मन ख्रिस्त जेजूचे मन जाऊ कित्याक मुखार सैमान तो देव फळ्यान गी दोंगर चिंती येत हांवें पोरतोड्यांक सांगले आमी आमच्या अचिव्हमेंटा विशयान आमी आमकां आसल्या टॅलंटा विशयान देण्या विशयान उलोवचे जाल्यार कितलो अहंकार दाखवेत ना उपकारा पडना कितें उपकारा पडटा आमी कितली ते सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक समासंपणाक बापाच्या समासंपणाक सगळ्यांच्या राजाच्या त्या सिंहासनाच्या समासंपणाक या संसारान तो लोपदून रावलो लोपदून रावंक ना बगार मनशा सारखो जावन गुलामाचे रूप घेऊन ताणे आपणाक पूर्णपणे खाली केलो मनशा बरी झालो मनशा सारखो झालो मनशाचे रूप घेतले देखून जेजू तांशी जेजू सारखे म्हण तो सगळ्या की जेजून मो केलो मनशा कुळासो ताणे क्या केलो आपल्या खुशेसो जेजून मो केलो मनशा कुळासो ताणे त्याग केलो आपल्या खुशेसो जियेलो वावुरलो बरे करून तो गेलो मो केलो आमा सर्वांसो जियेलो वावुरलो बरे करून तो गेलो मो केलो आमा सर्वांसो मैदान म्हळ्या ते सगळ्यांचे बरेपण म्हळ्या ते कोणाकच काही चड उणे जावं नसो हो हर एकल्याक कशें वडो सांगलें न्ही मात्यो वांजला 5 वड 40 आनी 7 हांव सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 5:46 कितें म्हणटा मॅथ्यू 5:46 तुमसो मोग करतल्यांसो मात्र तुमी मोग करता मोग करतल्यांसो मात्र तुमी मोग करता जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हण चिंतात वय तितले सुंकघरी करतात न्ही तुमच्या भावाक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरां परस कितें व्हरते तुमी केल्ले बरे जाले अनुभवर्ती लेगून तितले करतात न्हय जर तर जसो तुमचो सर्गीसो बाप सर्व बरो तशी तुमी जायजे सर्व बरी कित्याक तो कोठ्यांचेर बोऱ्यांचेर पावस एक सारके सूर्य एक सारको देखून भाव म्हयन एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो आज रिझर्वेशन म्हणून कामेन हाटलां की रिझर्वेशन आसल्यान कामां दवरलां तेंची कामां जायना देखून एका बाबान घट्ट धैरान उलयला ना तांच्या तालंटा प्रमाणे तांच्या जनवे प्रमाणे तांच्या कितें म्हणटात एफिशियंसी प्रमाणे तांकां त्या जाग्यार दवरल्या मात सगळ्यांक बरें जाता नाजाल्यार म्हणटात न्ही गी गाद आयकल्या नेंगी कामेनांतलो आचारी भुरग्यांचे कूल येत आसतालो खंय आज तशें जालां भाव भयणीनो देखूनच देवान तुका या म्हाका आमकां हर एक तरेची देणी विविध देणी दिल्यांत सर्वांच्या बऱ्यापणा पासून सगळ्यांच्या बऱ्यापणा पासून त्या विशयांत उलोवंक गेल्यार जायते उलयत हाज्या पयल्यान सांगलां दोळे आनी कान म्हणून लेखून जायना कान आनी दोळे म्हणून लेखून जायना या कान आनी हांव आत म्हणून लेखून जायना पूण सगळ्यांनी तांच्या जबाबदारेंत ती आसतना तांचें काम करतना सगळी कुडूस बॅलन्स्ड या कितें म्हणटात दोळे पळयतात कान आयकतात जीब उलयता वोंट हांसतात हात करतात पांय सलतात आनी तुजी कुडू सगळी कुडूस बरें आदारून आसा त्या भशेन सगळ्यांकी तांच्या
जाग्यार तांणी तांणी तांकां दिल्ली जबाबदारी पाळूंक आसा. शेजारा सगळ्यांचे बरेपण. ड्रायव्हर बस ड्रायव्ह करता ताजे खातीर की त्या बसार बसल्या सगळ्यां खातीर. ताजें काम कोण येता, कितलीं जाणां आसात, सडटात देंवतात, सडटात देंवतात, तांच्या तांच्या जाग्याक वचून पावतात. तो ताजें काम करनत आसा, जायत्यांक त्या प्रमाणे उपकारा पडूनच आसा. देखून आसता न्हू तुवें आनी हांवें नो रायट ओन्ली रेस्पोन्सिबिलिटी. म्हजे हक्क हक्क म्हणा नाकात, म्हजी जबाबदारी, म्हजी जबाबदारी, म्हजें काम. म्हणून आमी सगळ्यां खातीर वावुरता तर पळया कितें जाता मुखार कसलें. तेन्ना सरेस्वराची महिमा परगट जाताली आनी अख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसताली. पळया न्ही तशें आमी जियेता जाल्यार महिमा सरस्वराची परगट जातात भाव भयणी. तशें आमी जियेता जाल्यार सगळ्यांचे बरेपण आशेन जियेता जाल्यार ताकाय म्हाकाय आमकांय सगळ्यांकी सगळ्यांकी एकच रितीन सोमया तुजी काकलो दाखय, तुजो मोग दी, तुजी कृपा दी, तुजो उजवाड पांकय, तुज्या एकवटान दवर. त्या जाळ सरस्वराची महिमा आणि काळांग चार पांच जाण येऊन साक्ष दिल्ल्या भाषेन सरस्वराची महिमा परगट जातली आणि अख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसताली कित्याक सरस्वराचे तोंड उलयला. पळ्यानी सरस्वराची महिमा न्ही आमची वैयक्तीक महिमा. देखून तुझ्या म्हणजे आमच्या कामा वरवीं महिमा कोणाक जायची सांगा. पूण आज जातात कोणाक, धर्माक, संस्थ्याक, पंगडाक, चलून वर्तेल्याक. देखून हांवें तुमकां सांगला हांगा कोणी हाका ताका हांकां तांकां मेळूंक येवचे न्ही. हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगा म्हाका आयिल्लो आनी एक मॅसेज, डोंट कम टू जीजस फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी, कम टू जीजस टू गेट जीजस. जेजूसाची तुका भलायकी जाय, तुका ग्रेस्काय जाय, तुका सगळें बरें जाय जाय म्हणून चिंतून तूं जेजूसाची येनाका. जेजूसाची येताय जाल्यार जेजूक आपणाव किये. जेजूक आपणायल्यार चिंतून पळया भाव भयणीन, जेजूक आपणायल्यार भलायकी ना गी, ग्रेस्काय ना गी, ना गी सर गरजान ताजो आदार ना गी. हांगे येता जाल्यार कोणा मेळूंक येजे आनी झेरीक मेळूंक येनाकात. थंय मंगळा बुधवार दोन दीस थंय बोमान आयला, काली सगळे दीस बोम मारला. आजी म्हाका मेळूंक येनाकात. तुम्ही हांगा जेजूक मेळूंक आयल्यार त्या निमाण्या दिसा देवाच्या बागे म्हणटा न्हू ताका मेळूंक येया, ताका व्हरूंक येया म्हण ताका तांकां आपोवची गरज पयलें सांगूच. आनी तूं जेजूक मेळ्ळें हांव तर कोण मेळूंक येता आमकां, कोण व्हरूंक येता आमकां. जो असो म्हजे लावसर सौदानी वळदोन म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कूड आसात, नातलीं जाल्यार हांव तुमकां सांगतो ना आसलो. हांव वचून तुमच्या खातीर एक कूड तयार करता, थंय वचून तें कूड तयार करतच हांव आसा. थंयसर तुमी म्हजे सवें आसच्याक, हांव येतलो आनी हांव तुमकां म्हजे सवें आपोवन व्हरतलो म्हणटा देवाचे उतर आयका. म्हज्या बापाच्या घरांत, म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात, जायतीं कुडां आसात. नातली जाल्यार, नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलोच सांगतो, हांव तुमकां पयलोच सांगतो. हांव आतां वचून, हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता, एक जागो तयार करता. हांव वचून, हांव वचून तुमकां एक जागो, तुमकां एक जागो तयार करता, तयार करतस. हांव आसतलो, हांव आसा, हांव आसतलो. तुमी आसच्याक, तुमी आसच्याक. हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवे आपण व्हरतलो. देखून हांवें सांगले आतां दाखया वाट जेजू सशी येवंक. जीव आसतना जेजू सशी येया, मागीर तुमकां कोणी उखल व्हरूंक नातल्यार बी येनाकात. तो येता आपोवन व्हरूंक, तो आसल्या कडेन तुमकां दवरूंक. देखून वाट दाखय हर एकल्याक आतां जेजूस अशी येवंक जीव आसतना. देखून 23 वर्सां म्हजें काम एकच आनी तो भाऊ नवीन कुमार आमच्या प्रोग्रामच्या पयलें ताजें प्रोग्राम येतालें वंदे मार्गा म्हणलें पळय बरें नांव दिल्लें ताणें वंदे. कोण तो वंदे मार्ग एकच वाट
तुका आणि मका आमका बापा जशी वरची सर्गींच्या राजा पावची एकच वाट. कोणती वाट? जो असं म्हणजे अवस्थ 14 त्याचा अवस्थ 14 ओळसो जेजून तका जाब दिली, जेजून तोमासाक जाब दिली, अवंश वाट सत अवंश सत आणि जीवित अवंश ते जीवित मुझे मारिफात गेल्याशिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वसूंक जायना. लेकिन भावा बहिणीनं देवा तुझा कान कान दिता हूं तुमका सतां तुमका अशी उघडापी करता हूं कित्याक कोणा कोणाच्या हातात पडतात. अवंश वाट म्हणता जेजू मुझे मारिफात गेल्याशिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वसूंक जायना. मुझे मारी पास गेल्याशिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वसूंक जायना. आई जमकन वसूं कोणाक चान्स ना बी नाका. तू कितले वडले हाय जम्प कर, लॉंग जम्प कर या ट्रिपल जम्प कर, ना जाल्यार पोल वॉल्ट कर ना. आखाडो गाल आखाड्या वयर वचून पडटा म्हळ्यार जायना. मजे मारी पाद म्हणटा जेजू. देखून ही बरी कोबार दिवंक असली बरी कोबार सांगूक तुका आनी म्हाका विसला आनी आयज जाय तेंच विसरले न्हू बी बोळ. सियोनाक बरी कोबार हाडतल्या दुता उंच पर्वताचेर चडून वस. जेरुजलेमाक बरी कोबार हाडतल्या दुता बरी कोबार हांगा तुमकां आयको मेळटा बरी कोबार न्ही बुरशी कोबार. देखून त्या शांती दिता जेजू म्हणल्या सिडीन तुमकां हांवें तयार करून दिला. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडतल्या दोताची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडतल्या दोताची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांचे. घेवन येता शांती तो सांगूंक येता तुका तो बोरी कोबार हाडनेता सोडवन तुका बासयता. दावोन येता सेवाक तो संदेश हाडता देवासो सर्वांक देता बरवसो सस्नाक बालच्या जिनयेसो दैवीक मोग दाखयता सर्गींची कृपा लाभयता. जेजूच्या वसवाडां सलयता सर्गीच्या राजाक पावयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडतल्या दूताची वर्णूक कोणाक जायत ती. कितें बरयलां नवी वळ? सिहोनाक बरी कोबार हाडटल्या दूता. सिहोनाक बरी कोबार हाडतल्या दूता उंच पर्वताचेर सोडून वस. देखून ही बरी कोबार का न्ही न्हू पालक्यांत रावं नाका. उंच पर्वतार चड सगळ्यांक आयकशें कर. देखून तांकां वयर रावले आमी ना सकयल रावल्या तुमी आमकां दिसनात आमी तुमकां दिसान. देखून इल्लें तरी वयर रावून उंच पर्वतार चड जेरुजलेमाक बरी कोबार हाडतल्या जेरुजलेमाक बरी कोबार हाडतल्या दुता ओडल्या तळ्यान बोब मार बोब मार. एकल्याकांक आपोवन हाडिल्लें आं बाबा तुवें दिसता हें शायनींग गी म्हणून कोणें गी तो मागीर दुसरे फुडें येना खंय मेळटा म्हणून ती बोबाट कोणें आयकोची. ताका रोबाट मेळ्ळ्या परत ताका बोबाट नाका मागीर बोंबाट मात मेळटा बोंबाट. देवाचे उतार सांगता ओडल्या तळ्यान बोब मार बोब मार. भिरांती विने बोब मार आनी भिरांत नासताना लज मर्याद नासताना भिरांती ना हाका लजी ना मर्यादी ना. भायर कसो येवन उबो रावता की आमच्या मुखार म्हणल्यार तुमकां आमच्या मोतीन जाता वय म्हणून. देवाचे उतार सांगता बोब मारू कोणें सांगला म्हाका बोब मारू कोणें सांगला तुमी सांगला गे कितें वाचलें बाय ओडल्या तळ्यान बोब ओडल्या तळ्यान बोब मार भिरांती विने बोब मार भिरांती विने आमच्या दोळ्यान दोळ्या घालून उबो सांगता न्ही गी भिरांतच ना हाका आमी कोण म्हणून. भिरांती विने बोब मार आनी जुदाच्या शहराक सांग आनी सांग हांगा आसा तुजो देव. सांग कुरवातेल्याक सांग देव आसा जीव आसा तुमी आला म्हणून तो जीव आसा जीव आसा जियेतलो. देखून हांवें परचे पटी सांगलें इसाय चॅप्टर 63:16 इसायाच्या बुकान 10:60-3 आनी 16 आब्राम तुका वळखाणा इजाक तुका वळखाणा
जाकोबी तुका वळखाना, दावीदी तुका वळखाना, कित्याक तूं आमचो बाप. पूण तूं आमचो बाप अब्रामाक आमचे विशीं कळीत ना. आमचे विशीं अब्रामाक कळीत ना आसा गी? तुमी कोण म्हणून अब्रामाक कळीत आसा गी? तुमकां तो कोण म्हणून कळीत आसा जो बरो, तुमी कांय अब्राम विशीं वाचलां कोण ना. पूण अब्रामाक तुमचे विशीं कळीत आसा, सालवारेसाक तुमचे विशीं कळीत आसा, सांत जुदाक तुमचे विशीं कळीत आसा, सांत आंतोनीक तुमचे विशीं कळीत आसा. ते मेल्यात तुमकां ताचे विशीं कळीत आसा जावं बरो, पूण तांकां तुमचे विशयांत तेंकां ते तुमचे विशयांत कांय तांकां पर्वा ना, कांय तांकां पडून वसूंक ना. पूण इज्रायल आमकां वळखून घेना. इज्रायल जाकोब आमकां वळखून घेना. देखून तुनसू सर्वेस्परा, तुनसू सर्वेस्परा आमचो बाप, आमचो बाप जिवंत जेजू मात्र वळखता. तूं जल्मच्या पयलीं वळखता, आतां वळखता, आनी कित्याक काली तस्स आजी तस्स सदां काल तस्स. तो कित्याक वळखता? तो जिवंत उठला आसा, उरले मेल्यात म्हणल्यार आमकां कळीत आसा. उठल्यात गिन आमकां गुतू ना, उठय नाकात, घुमटी धरूंक आसात. देखूनच हांवें सांगचें तुमकां, ताका बाब मारा जियेतेल्याक. देखून हांवें केला म्हणजे जिवीत दिवच्या जिवंत जेजू तई म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीन. तो जिवीत दिता म्हणून खंडीत 100%, कित्याक तो जिवंत आसा. जुवान सुशी भरता म्हणून अवश्य 14:18 सांगता तुमकां, आनंद बरी हांव सांडून घाली ना. हांव जियेता देखून तुमी जियेतेल्यात म्हणटा आयका. जुवं समाजेल अवस 14:18-19. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वसना, हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवंक, संसार म्हाका पळोवंसो ना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात, पळयतल्यात. हांव जियेता देखून, जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. देखून जियेतल्याक उलो मारा, जिवंत जाल्ल्याक उलो मारा, मेल्ल्यांक न्ही. ती बरी कोबार. आनी कितें कोबार आसा? बरी कोबार व्हडल्या तळ्यान बोब मार, भिरंती म्हणे बोब मार, जुदाच्या शहराक सांग हांगा आसा तुजो देव. पळय सर्वेस्पर आपले पदवेन येता, आपल्या बलिश्ट बावळ्यान तो अधिकार चलयता, ताचे इनाम ताचे सवे आसा. देखून भाव भयणीन सर्वेस्परा कोण उलो मारता, तो पदवी घेवन येता, ताची पदवी तो चलयता. पदवेदार देव. आनी सरस्पराची पदवी चलताना दुसऱ्यांची पदवी कांय मोल ना, भिये नाकात. सरस्पर तुजेर पदवी चलयता वय तर, आनी सरस्पराक तूं पदवी चलोवंक सोडटाय तर दुसऱ्यांच्या पदवे कांयच मोल ना, लेख ना. आपल्या पदवेन येता, आपल्या बलिश्ट बावल्यान तो अधिकार चलयता, ताचे इनाम ताचे सवे आसा. आनी ताका वळखल्ल्यांक, ताका सत्मानतल्यांक, ताका स्विकार केल्ल्यांक, ताका उलो मारलेल्यांक इनाम घेवनूच येता. आनी ताच्या जैताचे फळ ताचे फुडल्यान वेता, एका गवळ्या भशेन तो आपल्या हिंडांक सरयता, आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. देखून ताच्या हातान पडा म्हळ्यार अर्थ तो ताच्या हातान पडा म्हळ्यार अर्थ तो ताच्या शेळयांक तो सरयता. कसलो सरो? सुक्या मातान. कसलो कसलो सरो? किर्तन 23:1 सांगता, पासवो सरो केदनाय आनी तर कदळ उदक न्ही. सरस्पराच्या हातान पडयलें केदनाय पासवो सरो. देखून आमी सदांय पासवो सरो कावन आसा देवाचे उतार, सदांय पासवो. तुमकां काय इल्लें उरुल्लें बेलशेल्लें कोडेदा मोरणीदा मनदा निदा उरी देना मागीर घालून कितें आसा न्ही, कितें म्हणटा ताका बेलशेल्लें आमकां ताज्या सदांय पासवो सरो. हांव सदां हांवें कुरपेची जर वाळटा वाळटा. देखून आमी बरो दवरलें दिना तुमकां, हांगा उबें रावन तुमकां नवें नवें नितळ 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 जर जर उमाळून उमाळून ती वाळटा. कित्याक आमी आमकां कोणाच्या हातान घाला? सरस्पराच्या हातान घाला. देखून इनाम आमकां शांती, इनाम आमकां समाधान, इनाम आमकां संतोश, इनाम आमकां बरी भलायकी, इनाम आमकां तुमी दिवचे इनाम न्ही. इनाम तो इनाम घेवनूच येता. आनी
आपल्या हृदया लागी धरून तांकां तो व्हरता. पळयात न्ही, हांवें सांगलें न्ही परचें एका शिकोण्यांत, ही पिक्चर मेसेज म्हाका धाडल्या. एक वस्त्र बरें गुटलें कन्न, चारी पांय गुटलें कन्न बरें न्हिदलां, आनी त्या चारी पांयच्या मोदेक सुने बरें ताचेर तकली धरून न्हिदलां. त्या दळा म्हाका कळ्ळें जेजू आमकां कशें आरोवन धरता, पुटलून धरता म्हणून. त्या वस्त्रांत हांव आनी सुन्यात हांव शिकलो. तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता, शांतीच्या बंदराक पावता, शांतीच्या बंदराक पावता. म्हणून रावल्या तुमी बरें न्हिदोंकात, वो बरें दलयता आमकां म्हणून. सोम्याच्या वेंगेन न्हिदा, सोम्याच्या वेंगेंत, सोम्याच्या पाश्टलेंत न्हिदा. आनी अप्पा तेदा कितें जातलें, कितें जातलें? पेद्रुचें दुसरें पत्र वसो 3:8 सांगता, एक दीस सोम्याच्या पाश्टलेन न्हिदल्यार 1000 वर्सां बरी, आनी 1000 वर्सां सोम्याच्या पाश्टलेन न्हिदल्यार एका दिसा बरी. इतलें कितें जालें गी? हें शांती केदाळ म्हणटा, अरे इतलें की काबार जाली गी रे तर, सदांय दोनी दीस येतात, सकाळीं 8 सांजे सारे, इतलें की काबार जाली गी म्हणटात. आयक आयक आयक, पेद्रुचें दुसरें पत्र वसो 3:8-14 विसरचे आयका. देखून हांवें सांगचे, आमकां पुरो आसन म्हणलें कित्याक ना, आमकां कित्याक इतलीं वर्सां 23 वर्सां दोन दीस आनी रात म्हणल्यार बरी. हांव अशें उलोवन आसा, भोवमान आसा, देव देवता दिवन आसा. हा 150 डिविडी थंय तयार जाल्ल्यो आसात, तयार जायनांतल्यान 100 थंय रेकॉर्डिंग करून दवरल्यो आसात, आनी कांतारांच्यो 23 कोवळ्यो थंय आसात, आनी तयार जाल्ल्यो आनी 2 कोवळ्यो कांतारां म्हज्या बुकान बरोवन आसात. जाल्यार आमकां उतराय उणी जायनात, ताळे उणे जायनात, सांगोण मुग्धाना. कित्याक आयका, सोम्या सोमे एक दीस 1000 वर्सां बरी, आनी 1000 वर्सां सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी, आनी 1000 वर्सां म्हळ्यार एक दिसा बरी. म्हळ्यार वेळ गेल्लोच कळना, न्हीद पडल्या उपरांत उठता म्हणसार इतली वरां न्हिदली गे म्हणलो तुमकां कळटा गे, आतां न्हिदलो आतां उठलो गे म्हणून न्ही. मागीर पळय तांकां न्हिदला, 9 वरार उठलाय सकाळीं 6 वरार बरती 9 वरां बरें करून घोरेला, घोरेन घोरेन न्हिदलाय तुका खबर ना, आतां न्हिदलो आतां उठलो गे म्हणटाय. तें भोगता जाल्यार त्या न्हिदेचो विशय, त्या न्हिदेन तुमकां तितलें समाधान, त्या न्हिदे वरी तुमकां तितलो सुशेगाद जाल्यार सोम्याच्या मोगान कितलो सुशेगाद आसूंक जाय. देखून सर, आनी एक कालच एकल्यान कोणें म्हाका धाडलां, मेन यू आर टायर्ड डोंट क्विट टेक रेस्ट म्हणून. तूं तुका पुरो आसन जाता आनी सोडून वसनाका, इल्लो रेस्ट घे, विशय घे आनी परतून बरें न्ही गे. चिंता साबार पिडी आमकां पुरो जाता म्हणटा आमी सोडून वेता फाल्यां पर्या न्ही गे, बदलाक वेन यू आर टायर्ड डोंट क्विट टेक रेस्ट. कोण आहा थंय, कोण आहा थंय रेस्ट? तूं काम करता न्हय, पुरो जालें इल्लो वेळच्या पांयताळ वचून बस, कसो तूं रिचार्ज जाताय पळय. तूं चलोवन तुका पुरो जालें इल्लो बस, दोळे धांप आनी जेजूक नियाळ कर, आनी जेजूक एक कांतार कर, उठ परतून कशें झिरो तावन तुवें स्टार्ट केल्या बरी रिफ्रेश जाताय पळय. तुका दिसाक 8 वरां काम केल्ली कांयच पुरासन आसची ना, बदलाक हरी एक पटी, हरी एक पटी. काल सांगल्यान म्हाका एक जोक धाडला, आय कॅन बी ए मिलियनेर, आय गॉट प्लेंटी ऑफ झिरोज, आय एम ओनली लुकींग फॉर ओनली वन. म्हजे कडेन झिरो मस्तो आसात, हांव एक मिलियनेर जावंक काली म्हाका आनी एक जाय जे खंय, एक नंबर ताजे मुखार पुरो झिरो गेल्यार तो कितें जाता? आळशी रेडो. ताणी एक जावन 2-3 म्हणून ताका गुंतून, ताका लेखा कोणी शिकोवंक ना, झिरो कांय घेवन बसला. आय गॉट प्लेंटी ऑफ झिरोज, आय कॅन बी ए मिलियनेर, आय एम ओनली लुकींग फॉर वन. आळशी रेडो.
पुंजेच एकवटांत आशिल्ल्यांक पुरासान्ना ना हांव मतारो ना हांव जाणटो ना हांव तरणाटो ना हांव भुरगो नो एज बार त्या प्रमाणे देखून कितें म्हणटा मुखार थोड्यांक तशें भक्तां जाल्यारी सोमी आपली बसवणी पळोवंक गळाय करिना आं पळया न्ही थोड्यांक आज मागीर आजच जायचे तांचो सांबाळ म्हाका एका म्हयन्या उपरांत मेळ्ळ्यार वण्णी सगळो म्हयनो काम करना सांबाळ म्हयन्या उपरांत मेळटा तमसो तांकां कसोच न्ही काय हां आसा की ना पूण मागण्या काय वेळा सकाळीं मागिल्लें दोन परां भितर मळाचे पूण सोम्याक तूं विश्वासी रावता जाल्यार देव उतार सांगता कितें तुका बसयलां तें तुका मेळटा खंडीत मेळटा हांवें तुमकां सांगलां न्ही गी कोणाकच सांगनासतना 8 वर्सां सोम्याचेर पातयेनी दवरून सावरावलो म्हजे कंद बेजारा म्हजे कश्ट कस्त दिवन सांगलो पूण हांवें तुमकां सांगलां आय वील वीन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली म्हणून सांगू न्हय आय वील वीन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली हांव जिखतलो आतांच न्ही पूण खंडीत देखून हांवें सांगलें न्ही गी 8 वर्सां उपरांत कशें म्हाका देवान जीख दिली त्या केजी तावन 8 वर्सां उपरांत पुरो कान उडयल्यो देखून सोम्याची बसवणी थोड्यांक तशें भक्तां जाल्यारी सोमी आपली बसवणी पाळोवंक गळाय करिना तो गळाय करिना गळाय तुका सोम्या तशी येवंक आमकां ऑर्डर दितात आमी म्हळ्यार केटरिंग डिपार्टमेंट चिंतात तुमी मागा आनी सांजे भितर आमकां मेळाचें करा म्हणून तुमी गळाय करिनाका सोम्या सशी येवंक देखून हांवें कोणें म्हाका फोन केल्यार ये बाबा ये बाये आमी आसा तुमी येया तुमकां सांगात घेवन आमी मागता तुज्या घर सांगात आमी मागता तुका सांगात घेवन मागता तूं थंय घरा बसून आमकां ऑर्डर दिल्या हांव मागना म्हाका गरज ना कित्याक म्हाका बावडत आसा हांवें मागिल्लें म्हाका मेळटा म्हूण पूण तुज्या गरजान तूं जो बावड तुवें उसारचो गरज आसा ये देखून तुमी ये हांगा कालीचे कडेन मागा कोणाक सांगू वचा नाकात सांगून कांय जायना कित्याक ताजे बसवणी तो खंडीत पाळटा न्ही पूण तुमचे लागी तो दीग स्वस्निकाय घेता पळया न्ही कितली स्वस्निकाय न्ही जाय की आमी पाल्या पाल्या म्हणून पाटींक घालून घालून कितलीं वर्सां काडलीं आतां नाका पाल्या आनी येवचे हप्त्या म्हणून म्हणून गी ताची स्वस्निकाय पळया ताची स्वस्निकाय पळया भाव भयणी आमी कितले पाटी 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 घाला जाल्यार तो तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा आनी तुमचे मदें कोणूच नास जायना हे बगर समेस्तनी आपणा थंय परता जाय म्हूण ताची अपेक्षा देखूनच भाव भयणी हांवें तुमकां सांगचें तुमी सोम्या कडेन म्हाका कोणाकय सांगूंक वचताय करूं वचा नाकात हो भाव म्हाका म्हणालो फादर हांवें ताका आपयलें तो येवना हांवें सांगलें आपोवंक वचा नाकात कोणें येस म्हूण तुमी कशी व्हरतात तुमी जेजू कडेन म्हाका इतलेंच म्हाका वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं ताचे संगी रावण वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या मागा अशी मागा ताका भावाक गी भयणी गी वणी गी आनी कोणाक जेच्या हातान घाला आनी सगळेच राव आनी मागोनूच राव मागीर कामताचें कशें हाडटलो पांय मोडून हाडटलो गी ह्या रस्त्यार पडून हाडटलो गी ह्या म्हारेकार पिडा दिवन हाडटलो गी ह्या ताज्या पयलेंच तापोवन हाडटलो गी ना ना वस्त रे बाबा मोगान सांगून हाडटलो गी म्हणून आमी नेना पूण हाडटलो खंडीत हाडटलो खंडीत ती गॅरंटी मात हांव दिना पांय मोडून गी पेंकाण मोडून गी ह्या देड पांयार गी ह्या तीन पांयांनी गी ह्या चार जाण उखोल नाडटले गी हांव येना देखून आनी एक पिक्चर मॅसेज म्हाका धाडल्या इगतच्या दाराच्या बायल्यान घाला बोर्ड आनी सकला मोर्नाचे पेट चार जाण ओवन आसात कम टू चर्च अदरवायज यू वील बी ब्रॉट इन सायड इगतजेक ये नांद्र्या तुका ओवन हाडटले म्हणून दाखोवन दिलां थंय ओवन कोण हाडटले मोर्नाची पेट दाखयल्या ओन हाडच्या पयलें सो तूं हां देखून हांवें म्हळें दवनू येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया गळाय नाका गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका
थोडी भौशे जेजू मेळूंक येना तांकां जेरीक मेळूंक येतात गे म्हणून पळोवंक. व्हडो लेखन म्हणाली सदां टी व्हीचेर पळयता आज तुमकां दोळ्यांनी सिदा पळयलें खंय तत्त न्ही हांव टीव्हीर पळयल्या रे सिदा पळयल्या रे. मेळोंक येया मुखार कितें बरयलां सोमिया सो दीस सोरा बरी येतलो देखस भाव भयणी न्हू भिये नाकात फाल्यां ह्या पोरवां केत नाय काल शुक्रार चरित्रेक न्ही तुवें दिल्ली शिकोवन काल बोश्ट्यांनी म्हणालो हांव जेजूक सांगत आतां आसा ताका मेळोंक येत नाय म्हाका भिरांत ना आज आयल्या रे सांजेर आयल्या रे फाल्यां आयल्या रे एक हप्त्या उपरांत एका म्हयन्या उपरांत पूण कोणाक भिरांत संवसारांत आसल्यांक भिरांत घर घट्ट धरल्यांक भिरांत ग्रेस्काय पळय नांदल्या पळय कोण कोणाचे भांगार कंगी तूं आहलें खंय गोडावनांत करो लाखांचे न्ही करोडांचे ते व्हिडियो आयले पळयतने पटी ते आसा खंय दयलांत भांगर आसा कळली जिनी मनशाची इतले आसोन इतली ग्रेस्काय आसोनी तुजी परिस्थिती कळली ना शांती ना समाधान ना संतोश ना मोग ना मैपास तेंचे ताणें हेरांच्या बराबराक वापरलेलें जाल्यार ती सकड भावां भयणीच्या काळज आनी येदोळ जियेवन आसती मेल्ल्या उपरांत ती मी आतां तेन्ना हांव केदाळ सांगचें एक उतार आसा 2020 सांगलें उतार फदो येदो व्हडलें तुमी बांदलां थंय बांदलां हांगा बांदलां पांच कोडे व्हडले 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 रेतीर बांदनाचें सगळें काम तुमीच बांदून हाडलां हें केलां खंयसरी तुमचें नांव ना न्ही म्हणून म्हाका मुस्तान विचारलें आसा हांव सांगलें खंयच्याय वणदीचेर म्हजें नांव ना पूण लाखां लाखांच्या लोकांच्या काळजांत म्हजें नांव बरोवन आसा म्हळ्यार खंयच्याय वणदीचेर पात्रांचेर म्हजें नांव ना पूण लाखां लाखांच्या लोकांच्या काळजांनी म्हजें नांव बरोवन आसा खंयचें जाय तुका पात्रार बरयल्लें जाय की जिवच्या जिवीत मनशांच्या काळजांत आसलें जाय आं देखून तुमकां हांय सांगचें बरें केल्ल्या वरी तुका थंय उडोवन कोणें सांगलें काल दिसता हां वय भावान ताणी दिलें गरजेवंतांक ताणें हांव आहा तुका कोण दिलें तांचो संतोश पळोवन ह्या बाबाचो संतोश दडतो जालो म्हण काल बाबा स्टॅनीन सांगलें धकलो देखून आमी घेवंक सोदचें न्ही दिवंक सोदचें टू गेट टू गीव टू म्हळ्यार दोन गेट टू गीव न्ही फॉरगेट आनी फॉरगीव म्हणल्यार अशें नाही सांगलें फोर जाता टू आले फोर केल्यार फॉरगेट फॉरगीव ते जाल्यार तुका कितें आसा समाधान आसा टू गेट तूं जाता टायट टू गीव मागीर तुका कांय जायना हांगा मागीर ना तुजो जीव देर इज मोर जॉय इन गिवींग दॅन इन रिसिवींग म्हणून देर इज मोर जॉय इन गिवींग दॅन रिसिवींग म्हळ्यार दिवच्यांत आमकां चड संतोश आसा न्ही घेवच्यांत देखून जेजून कितें केलें ताका आसानी खाली केलो आमी कितें करून पळयता आमकां आसा आमी बरोवंक पळयता बरड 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 कंबा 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 मागीर बाटल्यान कंबा आसलो गुत्त नाका कंबॅक कंबॅक म्हणटा कंबा कंबा वचून मागीर चटणी जाता ना आय टोल्ड कंबा हे पिच्चे कंबा हे म्हणून म्हणटा मागीर कंबा कंबा आमकां देखुनूच भाव भयणी न्हू सोम्याच्या आयकोटांत म्हाका म्हजी व्हडली ग्रेस्त काय कोण तुजी म्हजी आमची व्हडली ग्रेस्त काय कोण न्ही संवसार जेजू देखून ताच्या एकवटांत आमी आसा ते मोगांत आसा त्या ग्रेस्कांत आमी आज आसा सकाळीं आसा सांजेर आसा आमी तो केदाळ येता म्हणलें भिरांत ना देखून सोरां बरी आयल्या रे केदाळां मेळोवंक आयल्या रे आमकां संतोशूत आनी तवळ आकाश मंडळ कठीण आवाजान कसलून पडताली मूळ तत्वां उज्यान कडून वेतालीं पृथ्वी आनी तिचे वयर आसलेल्यो सर वस्तू लासून भस्म जाताली म्हणल्यार अर्थ कितें ह्या संवसाराक मोल ना सोमी तुका उखलून व्हरूंक येताना तुका आपोवन व्हरूंक येताना संवसारान म्हणलें तुजें म्हणलें खंयच्या कांयच ताका येना मोलूच ना उलपोवन येतलें भस्म जावन येतलें आतां टिवीचेर दाखयता न्ही कॅलिफोर्नियांत काय कितलो हजारांच्या हजार एकर जागो उलपोवन गेला भस्म जावन गेला तुमी मान पडिल्ल्या वेळार आमी सांगलां तुमकां हां कुडी भस्म जाल्यो आनी हाडिल्ली वस्तूय भस्म जाल्यो कांय उरूंक हे पटी घालें धरणीन तोंड उक्तें केल्या उपरांत सगळें भितर गुळ्ळू कांय उरना
एक इशू ना मेल्या प्रो तुजे आनी म्हणजे आमच्या सगळ्यांचे वर नडता कोणाक येता हे चिंता भाव म्हण पण सोम्या घट्ट धरले काय येतात तुका तुका उकलून व्हरता तू कोणाचे आस तू कोणाची ग्रेस काय तो उकलून व्हरता तेदार आमकां हांगा पाटी गाय आसल्यार आमकां कांय पडून वसून ताका मोल वसून ना देखून मोला दिग्दिर्वे म्हणले म्हणजे शिकोन आसा जेजूक आपणाया न्ही बंगार शिंगार दुडू ग्रेस काय वडवी काय न्ही जेजूक आपणाया आनी उपरांत सगळी सृश्टी हे फरी नास जावन वसूंक आसा जाल्ल्यान कितली भगिवंत आनी भक्तिवंत जिणी तुमी जियोंक फावो पळय पयले 17 दिसा सगळे नास जावन वसूंक आसा भाव भयणीन सगळे नास जावन वसूंक आसा आनी नास जाता भुमी अंतरळ आखेर जातली म्हण हांव जेजून विमो भुमी अंतरतली आकाश अंतरतलो पूण म्हजी उतरां सगळे नासान वसोंक आसा एक ना एक दीस तुवें बांदलें गरी नास जाता तुवें गाडयेन कान गेली ती गाडी नास जाता BMW म्हणून आनी मर्सिडीस म्हणून व्हडली व्हडली गाडये कडेन बसनाक तातूंत येसू सुरक्षीत न्ही देखून ताणें सांगलां हांवें रावं सो गांव हो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्ही ना त्या परदेशांत ना त्या पर गांवांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही यात्रीक यात्रीक सर आमी यात्रीक पयनार पयनार आसांव पयनार जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावुरल्या हांव संवसार सांडून वेतेल्या एक दीस संवसार सांडून वेतेल्या बाबा थोडी म्हणटात आमी वसाना बसा म्हाका कितें थोडी अशी बसल्या आनी आमी वसाना बसा सांजेर म्हाज निमाणे हांव सांगता वसा म्हणून ते धळो अरे ओडोर बसा म्हणल्यार आतां वसा म्हणटा वो वसोंक आसा 12 वळ सोम्यांच्या दिसाक राखून रावा आनी ताच्या येण्याक वेगळी वेगळी तयार जाया त्या दिसा आकाश मंडळ उजान जळून कोसळतली आनी मूळ तत्वां दोगान कडून वेतली तरी पूण ताचे बसवणेक सरी जावन पवित्रपण वस्ती करता त्या नव्या आकाशाक आनी नवे पृथ्वेक आमी मुखार पळोवन आसा आमकां वसोंक आसा पवित्रपणान भरलेल्या त्या जाग्याक वसोंक आसा म्हणटाना मात्र कितें म्हणटात पवित्रस्तंभाच्या सुवातेक हांव येता सिमिस्त्र पवित्रस्तंभ गी सिमिस्त्र पवित्रस्तंभ गी हांगा बरयला पवित्रपण वस्ती करता पवित्रपण वस्ती करता त्या नव्या आकाशा नव्या आकाशाक सर्गीच्या राजाक तुका आनी म्हाका आमकां वसोंक आसा न्ही हांगा कुशी कुडकान घेवन पवी स्तंभाच्या सुवातेक आवेता देवाच्या घरा आवेता हांगा वसोंक तयार जाया ह्या पवित्रपणाच्या जाग्याक सजनाच्या अभिषेवाच्या जाग्याक नाही द्या कुसून वयच्या मातयेक वसूंक भिरांत दिसता तुमकां बाबा जीव आसतना तुमकां पुरता म्हणून देखून 14 कितें म्हणटा मोगाच्या न्हू देखून मोगाच्या न्हू ह्या गणिताक तुमी राखून आसतना समाधानी अंतस्करणाचे जावन देवाक मेळचे खातीर निर्मळ आनी निश्कळ ताका मेळचे खातीर न्ही सिमिस्त्रीन जागो मेळचे खातीर न्ही सिमिस्त्रीन जागो मेळचे खातीर म्हज्या जेजूक हांवें मेळोंक जाय म्हज्या जेजूक हांवें पळोवंक जाय म्हज्या जेजूक हांवें मेळोंक जाय म्हज्या जेजूक हांवें पळोवंक जाय म्हज्या जेजू सवें बसोंक जाय म्हज्या जेजू सवें रावंक जाय एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची देवाक मेळोंक ताका पळोवंक तो आसल्या कडेन आसोंक रावोंक तेय तुमी आशेवन रावा देखून त्या खातीर आयच्या वांजेलांत आमी आयकल्लीं उतरां मार्काच्या वांजेलांत परत इसाया प्रभू त्या मुखार सांगिल्लें तेंच उतार
अवस्वर एक वळ दोन तावन इजाया प्रवादेच्या पुस्तकान बरोवन आसल्या प्रकार आराम जाली. पळय म्हज्या दूतांक तुज्या फुडल्यान हांव धाडतलो, तूं तुजी वाट तयार करतलो. भावा भयणीनो प्रवाद्यांक धाडिल्ले जेजूची वाट तयार करूं, जुआ बाप्तिसाक धाडिल्ले जेजूची वाट तयार करूं. आतां आमकांय विसरून काडलां तुमकां सोम्याच्या सेवकांक, तुमी जेजूक वाट तयार कर, जेजू सोमे आसून रावून ताजे सोय वसूं. देखून हांवें तुमकां सुरवेर सांगलें, वाट दाखय जेजूस शिवेची वाट दाखय. आसता न्हू संवसारांतले वाटो दाखयनाका, थंय गेल्यार बरें जाता, हांगा गेल्यार बरें जाता, थंय गेल्यार बरें मेळटा, हांगा गेल्यार बरें मेळटा, त्यो वाटो दाखोवंक नाकात. हर एकल्याक जेजूचो शिवची वाट दाखय. तितलेंच तुजे कश्ट आसात वस जेजूच्या पांयां तळा. देखून हांवें ती कॅसेट सिडी काडल्या जेजूच्या पांयां तळा, एकच वाट तूं सोमया दविदाच्या पुता म्हजी बिरमोत पाव ती कांतार आयकोणा तुमी जेजूच्या पांयां तळा सगळो मेळून गावयां घेत जेजूच्या पांयां तळा नामान प्रणाम आराधन सगळ्या काळजा मना सगळ्यांत आमी करता जेजूच्या पांयां तळा. आनी त्या दळ वीज मेता असर या अजापा एका दिसा एका घडयेक न्ही अरे गळी सदां काळ. आनी उपरांत अरण्यांत एक ताळो बॉम मारता, सोम्यांक एक वाट तयार करा, ताच्या पयना ग्रस्त नीट करा. कितें अटकळ्यो कितें अटकळ्यो सोमी तुजे सशी येवं कितें अटकळ्यो आसात, कितें आड रावलां तुजे सवयो तुज्यो कितें म्हणटात आशा तुजी ग्रेस काय तुजी पदवी तुजो अहंकार तुजो गर्व तुजो स्वार्थ सोम्यान तुजे थंय येवन तुज्या मनान काळजान कुठे जात्म्यान येवन रावं कितें तुका आड रावलां. सोम्याची वाट तयार करा म्हळ्यार कोण तुका आड रावला. जेजू तुज्या जिवितांत भितर सरून कोण तुका आडयता, कितें तुका आडयता, हें गरजेचें आस. तुजी पियोणे गे, तुजें नेसन गे, तुजें फॅशन गे. देखून त्या निमाण्या तूं हांवें सांगलां, हांवें करचो वावर तो करचिल्लो वेळ तो हांवें करचो व्यापार केदीन फायद्याचो न्हय. हांवें केल्लो वावर तो करचिल्लो वेळ तो हांवें करचो व्यापार केदीन फायद्याचो न्हय. जोडुल्लो दुडुतो जातालो काबार तो जोडुल्लो दुडुतो जातालो काबार तो मेळचो ना आदार तो जेजूक सांडलाय तर मेळचो ना आदार तो जेजूक सांडलाय तर खंयचे उपकारा पडना. पूण जेजूक हांवें घट्ट धरलां जाल्यार कितेंय गेल्यार म्हाका कांय पर्वा ना. देखून तूं पळया न्ही हांव कितलो हें जालां डिटॅच्ड. इंग्लिशान म्हणटा डिटॅच म्हळ्यार खंयच्याय की अनवन चिटकोन कितें म्हणटात कोणा घट्ट धरला कोणें म्हाका घट्ट धरला ती वाट तयार करा. देखून मुखली ओळ कितें म्हणटा ह्या प्रवादाक सरी जावन जुआव तुमची जिणी तुमची पातकी जिणी बदला आनी स्नान घेया देव तुमची पातकां बक्षितलो अशें आरण्यान परगडतलो आनी स्नान दितलो. भावां भयणी न्हू सारकें आयका जेजू कितें आड रावलां जेजू सशी येवं किंवां जेजू तुजे सशी येवं कितें आड रावलां ते काडिल्ल्या उपरांत कितें आड रावलां. इसायाच्या बुकांत अवसर पन्नास आनी णव ओळी एक सांगता देवाचो हात मोटवो न्हय तुजे मागणें आयकना तो कांय केप्पो न्हय. देव दूतार सांगता इसाय 59:1-2 पळया पळया सर्वेस्परसो हात सर्वेस्परसो हात तारण करूंक तुका तारण या तुजी सोडून करूंक सकाणा म्हणयेत सकाणा म्हणयेत तितलो मोटवो न्हय तितलो मोटवो न्हय ताचे कान आयकूंक सकाणांत म्हणयेत तितले बेरे न्हय तुज्या ताळ्याक तुज्या मागण्याक तुज्या उल्याक ताचे कान भेरे न्हय. बगार तुमच्या अपराधावरवी अपराधावरवी तुमचे मध्ये आनी तुमच्या देवा मध्ये आमच्या अपराधावरी पातकावरवी एक वणोद आसा देवा मध्ये आनी आमचे मध्ये. देखून आमचे मागणे तो ऐकाना तुमच्या पातकांनी ताचे तोंड लिपयला ताचे तोंड लिपयला. देखून सांगा आसा जुआ बाबतीत म्हणटा तुमची पातकी जिणी बदला पातकाक पाठ करा संवसाराक पाठ करा
संवसारच्या त्या आशेक ओढण्याक तळण्याक पाठ करा, सोम्याक आपणाया. आणि त्या जाळा असे अरण्यात परगडतलो आणि स्नान दितलो. अख्ख्या जुदया प्रांताच्या सांदी मुळ्यात आवन आणि जेरुजलेमात आवन लोक ताचे सरशीव येतालो. भावा बहिणीने जेजूक आपणायल्या उपरांत आमकां मेळची शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपास, उल्हास, बरी भलायकी आनी गिन्यान समजोनी जानवाय चुरुकाय सुडसुडाय उर्बा उमेद इतली गी कितली गी सांगूंक जायना. देखून सहजपणान गे दोगी भाव एन्ड्रु जावं दिवी भाव स्टॅन सगळे कित्याक सोडून सांडून आयल्यात, सगळे तांचे कुटांब कित्याक आज एकवटीत जालां. काल रोसाक एकलो म्हणटालो खंय, हो आतां तुमी सकट सगळे कुटांब तसो मेळ थंय जाल्यात गी म्हणून एकलो आनी एकलो थंय रोसाक आयल्लो, रोस पुसूंक आयल्लो हय म्हणटा खंय. सगळ्या कुटुंबांत कुटुंबान जेजूच्या एकवटांत आसचे कितले एक वटते भाग. नवें जिवीत, नवें जिवीत. आनी जेरुजलेमांत लोक ताचे सरशी वेतलो आनी आपली पातकां उसरन योर्दान न्हंयत ताच्या हातांतले स्नान घेतलो. देखून संपूर्ण पातके जिणेक पाट केल्ल्या म्हणल्यार असो संकेत जावन आसा उदकाचो स्नान. आमी कितल्या वर्सां पयल्या सगळ्या पातकाक पाट कण कण जिवचे एकवटांत आसल्या उपरांत पवित्रात्म्याचे ध्यान आपणायल्या उपरांत परतून उदकांत बुडय बुडोवच्या अर्थ ना भाव. संपूर्ण तरण आमी सोम्याक समर्पित जाल्या म्हणून केदाळा तुजे सगळ्या पातका फाट कर जेजूक वळखाल्ल्या उपरांत पवित्रात्म्याचे स्नान घेतल्या उपरांत ताणें मुखार म्हळां न्ही गी आयका सत्वी वळ अशें प्रसंग केलो. अशें ताणें प्रसंग केलो, म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्रस बलिश्ट एकलो येता, बागोन ताच्या मनाचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्ही. हांव तुमकां स्नान दिता उदकान, हांव तुमकां स्नान दिता उदकान, तो तुमकां स्नान दितलो पवित्रात्म्या. देखून पवित्रात्म्याचो स्नान घेवंक जेजू घडटा तर राजूच्या एकवटांत येया, जेजूच्या एकवटांत रावा. उदकाचो स्नान दिसाक कितले पटी करयत आनी करतात तुमी नायना ते हो दुसऱ्या नायला मात तुमकां उदकां बुडोवन काडला तुमी तर नाल्यार तें उदक स्नान न्ही तुमकां अर्थ ना तेलें चिंताप. जिवच्या एकवटांत रावचे सदांनीत सदांनीत जिवच्या मोगांत जिवचे सदांनी तो मोग भरती, मोगाची भरती, कुरप्याची भरती, जनव्याची भरती, दैवीक शक्तीची भरती, उर्बा उमेद वाडाचे सडाचे आमचे थंय जेजू थंय आमी एकवटताना जेजू लागीं सरतना सरता आनी जिवच्या एकवटांत आसल्या उपरांत तो परस जो आमच्या थंय उरता सदांकाळ. आनी जेन्ना एक दिवस एकवट साणून मनशाच्या एकवटांत तुजें तुजें तोंड न्ही तुजें सोंड आरशान पळय तुका कळटा. सोम्याच्या एकवटांत आसल्यांक पळया, सोम्याच्या एकवटांत आसतना मनशाच्या एकवटांत आसल्यांक पळया तांची सोंडां मात दिसतात मुस्कारां परस जळना. पण सोम्याच्या एकवटांत आसली पळय आमची मालगडी जावं पर आमचे बरें तांणी देवाचे वता परगट करना पूण सोम्याक ती विश्वासी रावली तांची तोंडां निमाणी गडी पर्यंत परस जळटाली. एकसुरपणान सयत, मातारपणान सयत, उतारपणान सयत कोणाक सोय ती आसली, कोणाक गड्डे तेन्ना आसली जेजूक पळयानी ती खंयच्याय सेवाकाक या खंयच्याय संवसारी मनशाक. देखून हांवें तुमकां सांगचें ताका घट्ट दारा जेजू घट्ट दारा तुमचें तोंड परत जळटलें. आनी जेजू थंय पळय आनी सगळीं मनशां कोणाचे पात कापणाचेर घेवन तो उदकांतलो भायर आयलो आनी पवित्र आत्मा ताजे थंय देवान आयलो आनी बाप उलयलो निमाणे बाप उलयलो कितें उलयलो किकरा बी वळ अशें सांगतास तूं म्हजो पूत पळया न्ही गे तूं म्हजो पूत म्हाका चड मोग आसो, म्हाका चड मोग आसो तूं म्हाका मानवा लाय. पवित्रात्मो तुजे ते म्हणजे ते आमच्या आयल्या उपरांत आमी संवसारी आवय बापायची भुरगीं न्हय आमी सर्गीच्या बापाची भुरगीं. देखून तूं साबार जाणांक भिरांत पवित्रात्मो आयल्यार म्हज्या बापायक आवयक भयणीक बायलेक भुरग्यांक सांडीचे न्हय म्हणून थोड्यांक पवित्रात्मो नाका. देखून तूं मनशांच्या सांगात रावन बुडतात वयर येतात बुडतात वयर येतात. पवित्रात्मो तुजे येते आयल्या उपरांत हांव आनी तूं आमी बापाची भुरगीं पुत्ता तूं कोण आसो डाडा हांव जेजूस बाळा तूं कोणाचे मम्मी हांव सोम्याचे आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सरक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची पुत्ता तूं कोण आसो डाडा हांव जेजूसो
बाळा तू कोणाचे मम्मी हांव सोमयाचे आयकलें गी आज एक सत्य तुमच्या मुखार हांव दवरता जेदना पवित्र तुजेर म्हजेर आमचेर येता आमी संवसारी मनशांची न्हय भुरगीं आमी भुरगीं देवाची रोमागरां बरयल्या पत्रां आवस्वर 8 आनी 14 रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 14 रोमागरां बरयल्या पत्रां आवस्वर 8 आनी 14 जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं पळया न्ही देवाचो प्रेरकात्म तुजेर म्हजेर आमच्या आयल्या उपरांत आमी संवसारी मनशां न्हय संवसारी आवय बापायचीं भुरगीं न्हय आमी देवाचीं भुरगीं देखून सांगें तुमकां सांगचें जाया भुरगीं देवाची देखून म्हजी ती मुकली भुरग्यांक करना हांवें गायन करोवची ती कोवळी जावन आसा सिडी जावन आसा आमी भुरगीं जिजूची देखून निमाणे सांगता कोणी जेजूस अशी येताना तुमकां येताना आडयता जाल्यार सारक्या एका मार्काच्या वांजेलांत आवसर 10:13-16 मार्क चॅप्टर 10:13-16 जेजू ताकीद दिता जेजू फरमायता जेजू बेश्टयता तांकां कितें म्हणून आयका आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे जेजून हात दवरचे खातीर लोकांक तांकां ताचे सरशी लोकांक त्या ल्हान भुरग्यांक ताचे सरशी हाडलें पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेश्टायली पळ्या न्ही भुरग्यांक जेजू तशें हाडटना शिसांनी बेश्टायली हे पळोवन जेजू भोव चड ना खुशी जालो कोणी जेजू तशी येताना देखून हांवें सांगलें वाट दाखय जेजू तशी वसूंक आनी जेजू तशी येताना कोणी आडयल्यार जेजूक ना खुशी जाली आनी शिसा लागी तो म्हणालो तो म्हणालो ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा भुरग्यां मरे ल्हान जावन कोण म्हजे सरशी येता तांकां म्हजे सरशी येवंक सोडा तांकां आडयनाका आडयनाकात कित्याक कित्याक देवाचे राज तसल्यांचे सुसई देखून भाव भयणीन तुज्या आनी म्हजे आमचें काम जण एकल्याक ल्हानाक या वडांक हर एकल्याक म्हजे सरशी कोणी येवं दी खंयच्या कास्ता सो खंयच्या धर्मा सो खंयच्याय जाती सो येवं दी हांवें तांकां सांगचें जेजू घट्ट धर जेजू कुलो मार एक दीस म्हजे सरशी एक मुस्लीम भयण आयली गुटान आयली कोणाक कळीत जावनच हांवें तिका मस्त कश तिका मस्त म्हळ्यार मस्त कश हांवें सांगलें भयणी तुजो धर्म तूं पाळ हां तें तूं हांव सांगना हां तुजें तें सगळें पूण एक म्हयनो तूं जेजूक उलो मारन पळय तुज्या कश्टा कांतान तो तुका कसो पावता पळय जेजू कडेन उलय जेजू कडेन माग जेजूक तुकाच तुज्या हातान घाल आनी तुजें रडणें कशें म्हाका सांगलें म्हळ्यार तुजें कशें म्हाका सांगलें त्याच भाशेन बसोवन वरविंगड बसोवन एकांत जाग्यार बसोवन गुटान जेजू कडेन सांग आनी पळय कितें करता पळय तूं कोणाच्या हातान घाले हांवें तिका हां हे हांव तुका न्हय बुडोवन काडटा तुज्या बाबतीन दिता म्हळें गी सांगा तिका म्हजे सशें आयिल्ल्या हांवें कोणाच्या हातान घाले तुका आनी म्हाका आमकां दिलां कस काम एन्स तें जुवा बाबतीसान केल्लें सकणांक जेजू सशी वेची वाट दाखया कोणी आसा जाल्यार तांकां जेजूच्या हातान घाला ती येवं खुशी वरनात तुमी मागण्या रुपा तांकां जेजूच्या हातान घाला हांगा आयिल्ल्या वेळार जेजू ती येवं नात पूण तांकां तुज्या हातान धांव दवरता तुज्या पांयांत धांव दवरता तांचे तुजी पदवी तुजो अधिकार कशें जाय तशें तूं तांकां चलोवन व्हरून मागा मात्र तुमची कंत बेजारा इरारे पिळडा कंत आनी कितें निरासपण एकसुरपण भेंभिरांत कवजेनी आकांत ह्या तुमची पातकां तुमची चलवणी सगळें कितें तुमचें वजें आसा ह्या घडये तुमी हांगासर घेवन बसल्यात मनशांच्या हातान घालनाकात तांकां तांचें वजें व्हडलें आसा जेजू तुजेर हांव पाती येता तुका हांव सत मानता आसतां तुका हांव विश्वासी रावता म्हणून जेजूच्या हातान तुमकां आसा तुमी दवरा आनी मागा खंडी जावन ल्हाना भुरग्यां बरी जावन जेजूच्या आयिल्ल्याक ताणें बसयलां स्वर्गीचें राज शांती समाधान संतोश मोग मायपास आदार आशिर्वाद कुरपा बळबलायकी तशेंच कुरपा वळची सदांकाळ उमाळची तुज्या काळजान जावन उमाळून ती हेरांक मेळची ती कुरपा तुका तो बसयता तीस तुका आनी म्हाका आमकां मेळोवं दी आनी आमचे तावन जायत्यांक जेजूची वाट उक्ती जावं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवे आमेन स्वीकार तू कर।
म्हज्या भावान आनी भयणीनो म्हज्यानी तुमचें बलिदान ह्या उंड्या वायन आसवें, तुमच्या सर्वांच्या सर गरजांसवें आनी तुमच्या उदारपणाच्या दान आसवें. सर पदवे दार देवा बापा मनता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. सर्गींच्या बोमगळा बापा तुज्या उतरा मुखांत सताची नितीची उजवाडाची जैताची सोडवणेची वाट तुवें आमकां दाखोवन जिवच्या पांयांत तळ हाडलाय. तर आज तावन केदींक समी वाट सुकानाशें तुज्या पुता जेसो पाटलाव कन मोग कन ताजे मुखांत तुजे थंय येवन पावोंक तूं आमकां तयार कर. हे मागणी आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस पोराक आमच्या देवाक धीन वासुया सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवेदारणी सासनाच्या देवा सर्व काळ्यांनी सर्व तई जेजू क्रिस्ता जमगाच्या पुता बरवी आम्ही तुका धीन वासूंक फावो ओकाय दोनी तिसो आणि आमच्या फायद्यास त्या तुझ्या अनंत शब्दा वरवी तुवें सगळें रचलाय भात कांदले आमकां सोडून चकमसो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्रत्म्यावर अमखाम उदरांनी ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हिस्सालो आमच्या खातीर कुडसर आपल्या हात विसरून ताणें कस्टमरान सोसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडा पेंक केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली देखून देव तूं ताणें समय भक्तान सांगा ती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता सर्वेस करतो सर्गाने संसार पडला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तो का जय जय सर्वेश्वराचे नामी येता का जय ओ सर्गी तो का जय जय ओ सर्गी तो का जय जय बापा खरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून येने पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या सिमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या स्कुशेन कस्टमरान सुसूंक वेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसंत मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काळस घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेया तऱ्यांतलें पियात म्हज्या रक्ताची काळस नव्यान सचनी करोडाचें रगत पातकाच्या बक्षान मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उडासा करा बावडत सगट परगट जीसो जीवन बापा जीवच्या मरणा सावन ताच्या पुनर्जीवनपणा सावन भक्तीपणे उडास करता हो जिवीत सवंडो ही सवणाची काळ तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केला आनी देखून आमकां दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतला समेस्तांक पवित्रत्न्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस प्रक्य प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पोवीस सभेस म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सवें एकवटलेल्या सर तुज्या भावार्थां सवें आमकां एकवटे दवर भावार्थांची अशें कर आनी त्या सर दैवीक प्रतिमोगान सदांच आमी वाडाशें कर पुनर्जीवनपणा सभर दवरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्त तांकां तुजें परजळीत मुखामोर पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची तूं दया कर म्हणून आमी मागता हांव कार मरे देवाचे मेळ सांगाती भगवान धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्यां भक्तां बराबर स्वस्नाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी मेमंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तय भव्यतात्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वांदन आनी वैभव तुका सस्नाचा सस्ना आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना तुमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं
तुझी खुशी सरकार जाता तुझी संसारान जा हम सो दिस पर्तोग्रास आजम खांदी आणि आम्ही आमचे सुखलेल्या बक्षिता तशी दोनची बात काम घोस आणि आमका दुताळणे पडून देऊ नका पण वाईटांतले सरस्परास वाईटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासारले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले सतच्या खोटेपणांतले ताळण्यांतले पातकांतले वडण्यांतले आशयांतले संसारी ग्रेस्कांतले दाबाजांतले सदांच तुमकां निवार दयाकुडण्या जिवितांत सवस्त काय ददोस काय संपूर्ण काय स्वस्नी काय खुशाल काय तशेंच लन्वी काय तूं आमकां दी स्वर्गींच्या भागांनी आमच्या सोडून राजकृष्णे बरोबर शानत व्यक्तल्यांक आमकां तुज्या उदारका खुदीन सर पातक तू सुटय अंसर आकांतांतले सदांच तू आमकां वाटाय कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना सुमी आजी तुका सा तुवें तुज्या धर्म दामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसभेच्या भावार्थाचेर हांगा जमा जाल्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दीस घाल तुजे खुशी परमान तिकाने आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजी येता रजवट चले त्या सस्नाच्या सस्नाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुमे आसूं तुमची सुमे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसारचे पाप करतले आमची का क्लोत कर देवाचे शिळये संसारचे पाप करतले आमची का क्लोत कर देवाचे शिळये संसारचे पाप करतले आमका शांती दी सुमी आजी ख्रिस्त तुझी कुडान रगत आम्ही सेम करता ती आमच्या जटतेने केस्ताडीन जाऊ पण तुझ्या काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकीन वखद तेन जाऊ पळ्या जेजो देवाची ती शिळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्तजी कुडान रगत आमच्या सस्न्याच्या जिवितांक सांभाळू आमी प्रार्थुया सर्गींच्या बापा अरण्यांत असलेले आमचे जिवीत तुज्या उतरा मुखांत तुवें सोबीत फुलां झाडांच्या त्या भागींत हाडून दवरलाय आनी तुजो मोग करून पटलाव करून तुवें आमकां तयार केलाय तातूंत सांडून वचनाशें तुका घट्ट धन तुजो पटलाव कर तुजे मारिपा सर्गाक सर्गींच्या राजाक बापा सशी वसोंक तूं आमकां सदांच तुज्या एक वडान दवर हे मागणी आम्ही करता त्यास तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्प द्वेदा देव बाप पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर तुमच्या कुटुंब असल्या सगळ्यांचेर आणि कोणाचं उघडा असल्या तुम्ही हंगासर जेजू कडेन मागले तांचेर खावच्या हुंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर कच्च्या सर कामांचेर आपला आशीर्वाद घालो वसोनियात क्रिस्तच्या शांती समाधान तुमकां धाडता देवाची